गोवा सरकारची मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा डॉक्टर प्रमोद सावंत आदरणीय मुख्यमंत्री यांच्या आशीर्वादान आज दुसरी ट्रेन ही प्रयागराज वतात, ज्या जाग्यार आयज मोठ्या संख्येन लोक उत्साहान भायर सरलेले आसात। पहिली जी ट्रीप जाल्ली तातूंत भितर 1200 लोकांची यात्रेकरू गेले, सुखरूप परत आयले। आज परत एक फावटी 1500च्या वयर लोक आयज वतले। हांव सगळ्या यात्रेकरूंक खूप खूप मनकाळजांतल्यान शुभेच्छा दिता। तांणी स्वताची काळजी घेवपाची। आयज ही ट्रेन 13 तारखेर हांगाच्यान सुट्टा, ती 15 तारखेर पावतली। 15 तारखेर प्रयागराज हांगा आपलो स्वताचो अरेंजमेंट करून ताणें 24 तासांच्या पयलीं आपल्या गाडयेन भितर येवन बसपाचे आनी ताच्या नंतर 18 तारखेर परत एक फावटी गोंयान ही ट्रेन सुखरूप येवपाक जाय। अशा पद्दतीचे सगळ्यांनी सगळ्यांक सहकार्य करपाचे। हांव सगळ्यां लागीं मागणी मागता, आमी यात्रा करपाक वतात, आमी पिकनिकेक वतात, ताचे भात दवरून सगळ्यांक एकोमोडेट करून सगळ्यांनी आज उत्साहान ही यात्रा मुखार व्हरपा खातीर आमकां सगळ्यांक गोवा सरकाराक धन्यवाद म्हणजे। कारण गोवा सरकाराची मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा तिरुपती आसतली किंवा वालंगिनी आसतली किंवा शिर्डी आसतली, अशो यात्रा करता करता आयज परत एक फावटी अयोध्येक यात्रा आमी उबेली। सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो हो जो उपक्रम आसा, त्या उपक्रमान भितर आमचे सोशल वेलफेअराचे डायरेक्टर आणि तांचे सगळे कर्मचारी अहोरात्र जोडून आयज ताबडतोब म्हणजे महाकुंभान भितर एक पवित्र स्थान घेवपाक जाय, ताच्या खातीर आयज आसात। म्हजे बरोबर आसात संकल्प आमोणकर आमचे आदरणीय आमदार। ही व्यवस्था लावपा खातीर आता दनपारच्यान ते हांगा आसात। आपल्या सगळ्या यात्रेकरूंचे बरे तरेन तांकां प्रयाण करपा खातीर, तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर, तांची आसन व्यवस्था पळोवपा खातीर आनी तांचें नियोजन करपा खातीर आज संकल्प आमोणकर तशेंच बाकीचे आमदार विविध स्टेशनाचेर पावले आसात। हांव परत एक फावटी गोवा सरकाराच्या तर्फे सगळे जे यात्रेकरू आसात तांकां पवित्र स्थाना खातीर आमी शुभेच्छा दितात आनी सगळ्यांनी परत एक फावटी सुखरूप परत हांगा गोंयान भितर येवपाक जाय। आनी फुडली जी ट्रेन आसतली ती 21 तारखेर आसतली। सगळ्यांक आमी परत एक फावटी पळयतात, खूप मोठ्या प्रमाणात यात्रेकरूंनी बुकींग केल्लें आसा। फावो त्या प्रमाणान आमी आनीक मदीं ट्रेन जाता जाल्यारूय पळयतले। आनीक परत एक फावटी सगळ्यांक आशीर्वाद आनीक धन्यवाद। शुभ यात्रा। आयज सगळ्यांत पयलीं आमचे गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे सोशल वेलफेअराचे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय यांचे खूप खूप अभिनंदन। आयज तेंच्यांनी जे लोकांक आयज दर्शनाक लागून आयज कुंभमेळ्याक लागून जे लोकांक धाडलेले आसा, जी फर्स्ट ट्रेन गेलेली आमची जेन्ना 1100 लोक गेले तेच्या भितर आनी तेंचे जे रिटर्न येयले आनी तेच्यान आमकां मेळोन स्वता तेंच्यांनी इतलो तेंच्यानी आमकां आभार मारला, इतलो आशिर्वाद दिला आमचे कितें बाबा तुमच्या लागून आयज आमी पावले म्हणून। आयज सेकंड ट्रेन गेलेली आसा, आयज अरावंड 1300 लोक गेलेले आसात आनी आयज त्या लोकांचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर आमचो मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांकां सुद्दां मेळपाक लागलेलें आसा। कित्याक एक खंय तरी म्हाका दिसता एक आमचें पुण्य म्हणटाचें काम, कित्याक हे कोणूच विचार करूंक शकना ते आमच्या गव्हर्मेंटान घेतलेलें आसा। आनी आयज सोशल वेलफेअरांसून जी एक्टिविटीज आयज तुमी पळयता सगळे कडेन ते मागीर देवदर्शन स्कीम जावं, कपल फिश जावं, फेस्टिवल जावं, हे सगळें आमचें चल्लां आनी हेजी नोंद बी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन सुद्दां आमचे गोंयचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टराचे घेतलेले आसा। कित्याक बरें काम चल्लेलें आसा आयज आख्खे गोंयभर आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट विथ द ब्लेसिंग ऑफ अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर। आनी आयज जी आनी तिसरी ट्रेन 21 तारखेक वयपाची आसलेली, म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर श्री सुभाष फळदेसाय म्हाका दिसता तेंचो प्लॅन आसा की आनी एडिशनल ट्रेन घालपाची, कित्याक लोकांक हे पावना, इतलो लोकांचो डिमांड आसा। म्हाका दिसता तेज्या लागून ते आपलें काम चालू दवरलेलें आसा आनी एक्स्ट्रा ट्रेन घालपाची। म्हजें नांव आसा नितीन पाटील, बूथ 49 फ्रॉम सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सी। आनी महाकुंभ हो 124 वर्सांनी एकदां येता। हेची आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे गोंय सरकारा खातीर आमकां एक संद मेळिल्ली आसा, ती एकदम बरी आसा। तेज्या खातीर आमी ती एक लायफ टायम मोमेंट असो ब्लेस करपाक मेळ्ळा, विटनेस करपाक मेळ्ळें। त्या खातीर हांव सगळ्यांचे आभार मानता, कित्याक डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय यांचे आभार मानता। आनी ही ट्रेन आसा जी सेकंड ट्रेन आयज 13 तारीख 4:40 सुटपाची आसा आनी आमी 15 तारीख मॉर्निंग म्हटल्यार प्रयागराज पावतले आनी तेंचे 16 तारखेक ती रिटर्न आमी बसतले गोंयांत आनी 18 तारखेक 11 वरांचेर आमी मडगांव पावतले। सो हांव मागता ऑल गोवाच्या घेवं पळयता तेंचे कडेन की तुमी खरेंच ट्रेन बूक करून 21 तारखेक वचपाची संद घेवपाची, कित्याक ह्यो फॅसिलिटी खऱ्योच बऱ्यो आसा, ताकी आमकां रावपाची सगळ्यो फॅसिलिटी आमकां प्रोवायड केल्ली आसा गोंय सरकारान। हांव खरेंच आभार मानता की डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे की तेंच्या खातीर आमकां एक बरी संद मेळ्ळा, लायफ टायम अचिव्हमेंट सगळ्यांनी ब्लेसिंग घेवपाची ऑफ 44 वर्सांनी येता तो महाकुंभ। बूथ नंबर 48
आमी येयल्या चावडे वचून पाळये कुटुंबी सो आमकां CMचे देव बरें करूं म्हणटा आमी कित्याक आमकां तेंच्यांनी ट्रेन जी आसा ती आमकां अरेंजमेंट करून दिल्ली आसा सो आयज 13 नेक्स्ट टायमू आसतली 21स्टार सो बरी एक उमेद शी आसा सगळे एक वाठारांतले लोक आसा आनी डिफरंट फिल्डाचे डिफरंट एज्युकेशन शिकलेले भुरगे आसा आनी अशे जॉबाक आसलेले आसा आनी सो सगळे हांगासर येयले त्या बद्दल सगळ्यांक एकूच सांगता की सुशेगाद वचपाचें येवपाचें बीन सुशेगाद सो थँक्यू सो मच CM सर एंड देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.